खंयचेय निर्धार हांव घेता आसतना उडास दवरूंक जाय. खंयचें चड बरें घे म्हणलें. हांगासर सोमियान सांगलें साखरे करून वचो, म्हळ्यार दुडवाची साखरे करून वचो. पूण दुडू तुजे बऱ्या विचारांनी येता तर तो फाड म्हूण सांगो ना, पूण साखरे करनाका. विंसवण खंयसर आसा, तुजी विंसवण खंयसर आसा. निर्धार घे जाय सोमा. म्हाकाय गोत्ता तुकाय गोत्ता, हर एका घडी हांवें तुवें निर्धार घे जाय. त्या इस्कालाक वेचेंगे, ह्या इस्कालाक वेचेंगे, निर्धार घे जाय. त्या सल्या लागीं काजार जावचें गे, ह्या सल्या लागीं काजार जावचें, निर्धार घे जाय. हर एका संगतीन हांवें तुवें निर्धार घेवंक, घडये घडी दिसाक हांवें निर्धार घेवंक आसा. आनी हे निर्धार म्हजें तुजें जिवीत रुपीत करतात या नाश करतात. आज साबार जाणां चिंतात हांव एक सामान्य व्यक्ती बरें जियेल्या पुरो, हे संवसाराक कसो आयला सामान्य व्यक्ती जावन जियेता आनी मरता. म्हजें एक जालें, म्हजें जिवन हें गेल्यार पुरो. आनी थोडे म्हणटात सलवणें जाल्यार व्हडना, तोंदरे ना तें जिवन जाल्यार व्हडना म्हणून. आनी थोडे म्हणटात आमकां कालें करता गे खंत बेजार एपटें विन्न एपटें सोलवलें तशें कालें जाल्यार व्हडना म्हणून. पूण एक खरो क्रिस्तांव जावन जेजून म्हाका तुका उलो दिलो, दिवठण वेलो दिवो जावं, उडास दवरया दिवठण वेलो दिवो जावं. त्या देखून म्हज्यान तुजें चिंता पळय, आमी ह्या संवसारांत परस जळचें तशें जावंक हांव तूं करता गे म्हणलें सवाल. जिवितांत लांब जियोवच्या विशयान हांव तूं चिंतिना. प्रत्येक दरान आमी क्रिस्तांव आमचें जिवीत कशें म्हळ्यार कशें जाता तशें जावं दी म्हणून. पूण उडास दवरूंक जाय आमचे पुर्वज जावं पुरो अब्राम, इसाक, जाका कोणीय आमी पळयलें जाल्यार मस्त वर्सां जियेले. हांव सांगना मरणाक बी येयचे म्हूण हांव सांगना, मारतीर आमचे जाय तितले सरल्यात. पूण जाय जाय म्हणून आमच्या जिवाचो आमी बेपारवा करचे बरी ना. कित्याक पळय पुस्तक म्हणटा आमी आमची कूड जावन आसा देवाचें मंदीर. आमचे लागीं आर्थीक समृद्धी जाय जाय. आमी बिजनेसमॅन जाय जाय, टॉप प्रोफेशनल्स जाय जाय, व्हडल्या व्हडल्या हुद्द्यार वचो जाय. आमकां कशें सामान्य पावता एकावंटंट क्लर्क जाल्यार पावता ते जाल्यार चिंतपाचो दया करून आमी भायर या आनी ग्रेस आमकां एक आर्थीक समृद्धी विशयांत आमी चिंतया. ह्या वर्सा आमी एक कितले हजार तुमकां फ्रेंड्स सांग पुरो, पूण ह्या वर्साक एक निर्धार करा, आमकां जिवाक जीव दिवचे. एटलिस्ट एका दोग आमकां इश्टिणी आसचे बरी आमी एक निर्धार घे जाय. कित्याक तो बरो जेजून आमकां शिकयल्लो मोगाच्यान जिवाक जीव ताणें आमकां दिलो, आमच्या जिवा खातीर ताणें जीव दिलो. खरो इश्ट जावन आमकां असले इश्ट आमच्या जिवनाचो ध्येय पालन करूंक गरज आसा. तुवें व्हडलें घर बांदून दिलें, बरें काम केलें, पूण तो व्यक्ती तो वचून एमकोंडाक वचत जाल्यार कितें प्रयोजन, कितें प्रयोजन. तर आमी करचे आशिर्वाद सोडचे. उरले संगती करता आसतनाय त्या व्यक्तीचो उत्तम बचाव करूंक हांव तूं प्रयत्न करया. आनी ह्या दिशेन 2025 वर्स म्हाका तुका विशेष रितीचे आशिर्वादाचे जावचे बसत सारके निर्धार हांव तूं घेवया. Gesù Cristo, undiaro parli ponascha, namo namo surbundara, sacramenta tam karakcha, namo namo Gesù Cristo. Undiaro parli punascha, namo namo surbundara, sacramentam karakcha. Sergi so Dev tu
आमकां मेळूंक रावला देवपण लिपोवन तुवें उंड्याचें रूप घेतला उंड्या रुपायें तूं आमचें कान जाता आमच्या मोगान बरो तुका समर्पिता नमो नमो जेसू क्रिस्ता उंड्या रुपाली पोनास्या नमो नमो सर्वोंदारा सक्रमेंतांत आमकां रक्षा जिणेचें सुख दूख तुका सांगोंक आयल्या तुझे थावन बुजवून आशेवन हांगा रावल्या ये जेजू ये आमकां मेळोंक तूं ये तुजे कुरपेचें देण्या भांडार घेवन ये मोगाल भवन आनी भयणीनो जिणेचें सुख दूख सुमयाच्या पांयांतळ आमी समर्पण करया सुमयाच्या आजारपणांत आमी आसा सुमयान म्हळां कश्टांतल्यान वजन वयतल्यान म्हजे सची येया हांव तुमकां विशेव दिता सुमया कडेन आमी उलोवया आमचे सुख दूख आमी ताका सांगया आमचे जिवीत ताच्या पांयांतळ आमी समर्पण करया त्या सुमयाक आमी आराधन करया नमन करया आमकां आमी समर्पण दिवया जिणेचें सुख दूख तुका सांगोंक आयल्या तुजे थावन बुजवून आशेव हांगा रावल्या ये जेजू ये आमकां मेळोंक तूं ये तुजे कुरपेचें देण्या भांडार घेवन ये नमो नमो जेसू क्रिस्ता उंड्या रुपाली पोनास्या नमो नमो सर्वोंदारा सक्रमेंतांत आमकां रक्षा आमचे खातीर ह्या सक्रमेंतांत राखून आसच्या सोमयाक आमी लागीं सरया त्या सोमयाची गोडसाण आमी सांकिया त्या सोमया सांगात रावून आमच्या जिणेची कोडसाण आमी विसारया संतुश्ट आमी जावया सोमयाचें दर्शन आयच्या दिसा ह्या घडयेक घेवन आमचें जिवीत नंदन आमी पावन करया त्या सोमयाच्या स्पर्शान आमी बरया त्या सोमयाक साक्ष आमी दिवया त्या देखून आमची जिवीत त्या सोमयाक समर्पण करया त्या सोमयाच्या हजरपणांत आमी रावया त्या सोमयाक आमचे संगी राव म्हणून आमी उलो मारया आनी ह्या पवित्र साक्रामेंताच्या जेजूक आमी आराधन करया नमन करया लागीं सरतांव सोम्या सांगतांव तुजी गोडसाण तुजे संगी रावून विसारतांव जिणे गोडसाण संतोश सदांव आमी घेवन तुजें दर्शन साक्षी तुका आमी तुझा पवित्र स्पर्श नमो नमो जेसू क्रिस्ता उद्या रूपाली पोनास्या नमो नमो सर्वोंदारा साक्रामेंतांत आमकां रक्षा नमो नमो जेसू क्रिस्ता उद्या रूपाली पोनास्या नमो नमो सर्वोंदारा साक्रामेंतांत आमकां रक्षा Alleluia.
Alleluia, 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 स्तुति तुका सुमियान जेजू जेजू हालेलुया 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 तुका समय उगला तुका समय महिमा तुका समय हालेलुया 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 मोगाल बबन आणि बहिणीनो उंड्या रूपार सुमी खरोच या भोव पवित्र सक्रमेंटांत आसा या उंड्यांत तो लिपोवन आसा आमचो सोडवणदार आमचो सुमी जेजू क्रिस्त आमचो तारोक या भोव पवित्र सक्रमेंटांत आमचे खातीर राखोवन आसा आमकां हर एकल्याक भेटोवंक आमकां हर एकल्याक ताच्या मोगाचो स्पर्श दिवंक आमचे हर एकल्याचें जिवीत ताच्या कृपेन नंदन करूंक आमचो सुमी आमचे खातीर ह्या भोव पवित्र सक्रमेंटांत खरोच जिवो आजार आसा राखोवन आसा मोगाल भवन आनी भयणीनो ते जेजूक आमी लागीं धरया ते जेजूचे आजारपण ह्या भोव पवित्र सक्रमेंटांत आमी ओळखून घेवया अनुभव करून घेवया ते जेजूक आमी नमन करया नमस्कार करया आमचे सगळे जिवीत त्या जेजू मुखार आमी सरपडुया त्या जेजूक आमी समर्पण दिवया आनी काळजा मनांत तावन तो आमचो सुमी आमचो सोडवणदार आमचो देव आमचो रचणार आनी पोसणार आमचो सांबाळणार आनी चलयणार आमचे संगी आसो इम्मानुएल तोसू म्हणलें वळखून घेवया सगळे आमचे तकले आमी बागावया त्या सुमयाक आराधन करया नमन करया नमस्कार करया नमस्कार करया नमस्कार करया मोगाल भवन आनी भयणीनो यस देव मनीस जाल्ल्या सुमयाचो जल्म थोड्याच दिसा आदी आमी संभ्रमलो ते नेकेत्र आकाशात दिश्टीक पडले उदेंतीचे ज्योतिश आपणाच्या हातांत भांगार दुंप रक्तांबळ घेवन ते जेजू समकार गेले ते जेजू समकार सर पडले आनी ते भांगार रायाक अर्पण केले जेजू राय म्हणून तांणी स्वीकार केले तो दुंप देवाक अर्पोनसो जेजूक अर्पोवन मनशाकुळाचो देव तसो म्हणलें तांणी मानून घेतले तो रक्तांबळो मोरणाच्या वेळार अर्पोनसो जेजू मनशाकुळाचो सोडवणदार मनशाकुळाक जिवीत दिवंक आयिल्लो म्हणल्यार संकेतान आदी मागास हो रक्तांबोळी ताका अर्पण केलो आनी त्या घरायांनी ज्योतिशांनी सरपडून त्या देवारायाक त्या देवाक त्या सोडवणदाराक आराधन केलें नमन केलें स्तुती केलें मोगाल भवन आनी भयणीनो ह्या घडये आमी हांगासर आसा आमी न्हय भांगार दुंप रक्तांबळ घेवन आयल्या बगार आमची काळजां मनां घेवन आमी आयल्या आमकां आसा तशें घेवन ह्या सुमया मुखार आमी आयल्या
आमच्या जिविताचे गोडसाण आणि खोडसाण घेऊन आम्ही सोम्या मुखार आयल्या. आमच्या जिविताचे संतोष दूख बेजाराई घेऊन ह्या सोम्या मुखार आमी आयल्या. आनी सगळ्यान म्हणचें जाल्यार आमचें जिवीत घेवन ह्या सोम्या मुखार आमी आयल्या. ह्या सोम्या मुखार आमी आसा मोगाच्या न्हू. परत आमचे तकले आमी बागावया. आमचें खालतें मन, खालतें काळीज, आमचें खालतें जिवीत सोम्याक आमी समर्पण करया. ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतान आजार असो तसो राय, तसो देव, तसो सोडवणदार मनशाक असो म्हणलें आमी वळखून घेवया. परत त्या रायाक आराधन करया, नमन करया. आमचें सगळें जिवीत ताच्या पांयां तळा समर्पण कर, ताची स्तुती करया. नमस्कार करया, येया नमस्कार करया, येया नमस्कार करया. Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 सगळं मी बसया मोगाच्यानो. आयताराच्या दिसा जेजून काना त्या लग्ना माटवांत केल्लें तें आजाप घडीत आमी नियाळ करता. आनी वांजेल आमकां सांगता त्या माटवाक जेजूक मुरयेक आनी ताच्या सिसांक आपोवनें आसलें मोगाचें न्हू. आपोवनें आसलें. आनी जेजूय त्या लग्ना माटवाक थंयसर तो गेल्लो, थंय तो हाजर आसलो मोगाचें न्हू. आनी थंयसर जेजून व्हरतें आजाप अद्भुत केल्लें जावन आसा. आनी तशेंच सांबावलान एफेस घरां बरयल्या पत्रांत जेजू कितें म्हणटा, सांबावलो जेजूक उल्लेखन कितें म्हणटा. जेजू जावन आसा वरेत, पवित्र सभा जावन आसा ताची पतीन, जेजूची पतीन पवित्र सभा जावन आसा मोगाचें न्हू. आनी त्या जेजून त्या पवित्र सभे खातीर, पतीने खातीर आपणाचो जीव ताणें समर्पण केलो मोगाचें न्हू. आपणाचो जीव समर्पण केलो पतीने खातीर. एक लग्नाच्या दिसा आमी पळयता एक न्हवरो आनी व्हंकल कितें करतात, एकामेकाचो हात धरून सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन मोग करता, मानान लेखता, विश्वासपणान जियेता म्हणटा. तशेंच मोगाल भावन आनी भयणीनो, वो आमचो वरेत सोमी जेजू क्रिस्त आमचे सांगाता. कित्याक आमी हरी एकली पवित्र सभा जावन आसा, पवित्र सभेचे सांदे जावन आसा. एका लेखान म्हणयेत आमी सगळ्यां जेजूची पतीन. कित्याक तो जेजू आमचो पती, पवित्र सभेचो मस्तक तो जावन आसा. आनी ह्या पतीन आमचे खातीर, पवित्र सभे खातीर कितें केलां, आमचो मोग केला मोगाचें न्हू. मोगान आमचे खातीर ह्या संवसाराक आयिल्लो, मोगान ताचें जिवीत आमचे खातीर ताणें समर्पण केल्लें मोगाचें न्हू. आनी आमकां हरी एकल्याक मानान आनी गौरवान तो लेखता. आमचे हरी एकल्याचें नांव ताका कळीत आसा. आमचे हरी एकल्याचें नांव ताच्या हाताच्या तळवेचेर आसा मोगाचें न्हू. आमकां हरी एकल्याक गौरवान लेखता. आनी आमचो देव पवित्र सभेच्या सान्यांक आमकां विश्वासी देव मोगाचें न्हू. जशें एक पतीन एक विश्वासी, तशेंच आमचो देव आमकां हरी एकल्याक एक विश्वासी देव जावन आसा मोगाचें न्हू. आमी अविश्वासी जावंक पुरो, पूण आमचो देव सगळो विश्वासी तो जावन आसा मोगाच्या भावन आनी भयणीनो. द्वितीनियम पुस्तक आमी वाचलें जाल्यार थंयसर अशें उल्लेख केला, सर्वेस्पर तुजो देव खरोच देव म्हूण वळखून घे. तो विश्वासी देव ताचो मोग करतेल्यांक आनी ताचे उपादेश पालतेल्यांक तांच्या 1000 पिळग्या पर्यंत आपलो थीर मोग दाखयता, आपलो सल्लो सांबाळता. त्या देखून आमचे लागीं जशें एक दादलो आपणाच्या पतीने लागीं सल्लो करता, तशें ताणें आमचे लागीं एक सल्लो केला. आपूण तुमचो आनी तुमी म्हजी म्हणलें ताणें घेतलां मोगाचें. आमी हरी एकलीं ताची जावन आसा. आमी हरी एकलीं ताका शेरवल्लीं जावन आसा.
आणि त्या देखून तो आमचो विश्वासपणान हर एकल्याचो मोग करता आणि ताच्या मोगांत कांयच उणे ना मोगाचें न्हू. त्या देखून ही उतरां सोबीत उतरां जावन आसात. त्या देखून एक पटी ही उतरां म्हजें सांगाता तुमी म्हणा आपल्या. सर्वेस बरो तुजो देव, खरोच देव म्हणून वळखून घे. ओळखून घे. तो विश्वासी देव, तो विश्वासी देव ताचो मोग करतेल्यांक ताचो मोग करतेल्यांक आणि ताचे उपादेश पालतेल्यांक आणि ताचे उपादेश पाळतेल्यांक तांच्या 1000 पिळगे पर्यंत तांच्या 1000 पिळगे पर्यंत आपलो थीर मोग दाखयता आपलो थीर मोग दाखयता आणि आपलो सल्लो सांबाळता आणि आपलो सल्लो सांबाळता आणि आपलो सल्लो सांबाळता आणि आपलो सल्लो सांबाळता आणि आपलो सल्लो सांबाळता. आणि आपलो सल्लो सांबाळता. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 देखून मोगाचें एका विश्वासी पतीने भशेन आमी हर एकल्यानी या वरेताक या सोमयान जेजूक आमी हर एकल्यानी आमच्या क्रिस्ती जिवितांत विश्वासी रावंक आसा. मोगाचें ताचो मोग आमी करूंक आसा. आमच्या जिविताचो केंद्र मान दिवचें म्हळ्यार आमचें सगळें जिवीत ताका समर्पण दिवचें. आमच्या जिवितांत ताचे बागार दुसरो ना म्हणलें वळखून घेवचें. तो एकलो मात्र आमच्या जिविताचो केंद्र, आमच्या जिविताचो सर्वस्व, आमचें जिवीत चलयणार तो एकलो म्हणून मात्र आमी मानून घेवचें आणि सगळो मान आणि होगळाप महिमा ताका दिवचें आणि निरंतरी ताचे सांगाता रावून ताचो मोग अनुभव करचें, ताचो सांगतपण अनुभव करचें, ताचें विश्वासपण अनुभव करचें. हें आमचें तें अरियेकल्या तें दिसपरतें घडोवंक जाय. मोगाचें न्हू. हें आमी अरियेकल्यांनी करूंक जाय. मोगाचें न्हू. जुवांव सवांजेल अध्याय 6 वाक्य 60 आमी वाचलें जाल्यार ताचे पयलें जेजू ताचे शिसा लागीं आपोस्तला लागीं आपणाचें मांस आनी रगत तांकां खावंक दिवच्या विशयान उलयता. आपणाचे जो कोण आपणाचें मांस खाता, आपणाचें रगत पियेता, तो आपणा थंय जियेता, आपूण तांचे थंय जियेता आनी आपणाचें मांस खातेल्यांक सस्ताचें जिवीत मेळटा. अशें जायत्यो संगती उलयतना तांकां समजोवनान. मोगाचें न्हू. वो कितें उलयता म्हण तांकां समजोना. ताची तकली पिरवाल्या म्हणून थोड्यांनी चिंतलें जावंक बरो. आनी सबाज जण सोन गेले, सीस सोन गेले, खाली उरले आपोस्तल मान. आनी तवळ जेजू आपोस्तलांक कितें म्हणटा, तुमी म्हाका सोन वचोंक आशेतात गी. वाक्य 60 तें म्हणटा, तुमी म्हाका सोन वचोंक सोदतात गी, तुमी म्हजे तावन पयस वचोंक आशेतात गी. आनी तवळ पेद्रू सगळ्यांच्या नांवान कितें म्हणटा, सोमया कोणा लागीं वचों, कोणा लागीं वचों, तुजे लागीं आसात उतरां सासणीक जिविताची. मोगाचें आज आमी पळयता आमच्या बोवारी लग्न जाल्ले दादलो स्त्री एकामेका सोडतात, एकामेका तावन पयस वेतात. पूण आज आमी सोमयाक सांडूंक जायना. आमचो होरेत तो, आमच्या हर एकल्याच्या जिविताचो होरेत तो जावन आसा. आमच्या जिविताचो केंद्र आमी कोणीय ताचे जावन पयस वचूंक जायना. मोगाचें न्हू. जर आमी ताचे जावन पयस गेल्या आमचें जिवीत सत्यानाश करून घेता, आमचें जिवीत ऑकडावन घालून घेता. त्या देखून हर एक दीस आमी सोमयाक म्हणाजे, सोमया कोणा सशी वचूं हांव, तुजे लागीं आसात उतरां सासणीक जिविताची. सोमया कोणा लागीं वचों, तुजे लागीं आसात उतरां सासणीक जिविताची. तर मोगाचें न्हू. एक घडी आमचे दोळे धांपिया, आमचे दोनी हात आमच्या हृदयाचेर आमी दवरया. मोगाचें न्हू. आमचो होरेत सोमी जेजू क्रिस्त आमचे मुखार आसा. आमचो हर एकल्याचो मोग करचो, आमकां हर एकल्याक मानान गौरवान लेखचो आनी निरंतर सदांकाल विश्वासी तो, विश्वासी देव तो. आमी अविश्वासी जाल्यार आमकां बुकसून नितळ करून ताच्या मोगान कांय उणें पण जायनातले बरी. आमचो विश्वासी मोग करचो देव आमच्या मुखार आसा. मोगाच्या भावा भयणी, ताचो सोमयाक आमी सांगया, सोमया कोणा सची वचूं, तुका सोन हांव खंय वचूं. सोमया तुजे लागीं आसात ती उतरां म्हाका जिवीत दिवची. तुजो म्हजो जिवीत, तुजो म्हजो सांबाळणार, तुजो म्हजो जिवीत चलयणार. तुजे बागार म्हाका जिवीत ना म्हणून त्या सोमयाक आमी सांगया. आमकां संपूर्ण तरान भावार्थान मोगाचें न्हू, पातयेनीन ताच्या पांयां तळ आमी समर्पण करया.
संपूर्ण तरान ताच्या पांयां तळ आमकां समर्पण करया मोगाचें न्हू. आमचे सगळे जिवीत ताच्या पांयां तळ समर्पण करया. ताचे बगार आमकां जीव ना, जिवीत ना मोगाचें न्हू. हें सत आमी वळखून घेवया आनी त्या देखून आमच्या काळजांत हांव म्हणया, तुनसू पुरो म्हाका सोम्या, तुनसू पुरो. तुजे बगार म्हाका कोणूच नाका. तुनसू पुरो सोम्या म्हाका, तुनसू पुरो. तुनसू म्हजो जिवीत चलयनार, सांबाळनार. तुनसू म्हाका पुरो. तुजे भायर म्हाका कितेंच नाका. तुजे भायर म्हाका कोणूच ना. शांत समाधान दिता तसलो, म्हजें जिवीत चलोवन व्हरता तसलो. तरी म्हाका तुनसू पुरो. हें गीत आमी गावया. तुनसू पुरो म्हाका, तुनसू पुरो. पान नंबर 108. Puro, baka tuns puro, tuns moso, liboro. 110 page. Puro, baka tuns puro, tuns moso, liboro. Pos करताय तू दिवसरो, दुस्मानाता कण पारो. पोस करताय तू दिवसरो, दुस्मानाता कण पारो. तुस पुरो सोम्या, तुस पुरो. तुस मोसो गोळी भरो. तुस पुरो सोम्या, तुस पुरो. तुस मोसो गोळी भरो. तुन्स आदार म्हाका, तुन्सो आदार. तुन्स सरगार पावोवचें दार. वाट सुकलेल्यांक तुन्स फुडार. पक्की मनशांक माप उदार. तुन्स आदार सोम्या, तुन्स आदार. तुन्स सर्गाक पावोवचें दार. तुन्स आधार म्हाका, तुन्स आधार. तुन्स सरगार पावोवचें दार. तुन्स आधार म्हाका, तुन्स आधार. तुन्स सरगार पावोवचें दार. वाट सुकलेल्या तुन्स फुडार. पातकी मनशांक माफ उदार. वाट सुकलेल्यांक तुन्स फुडार. पातकी मनशांक माफ उदार. तुन्स आदार सोम्या, तुन्स आदार. तुन्स सरगार पावोवचें दार. तुन्स आदार सोम्या, तुन्स आदार. तुन्स सरगार पावोवचें दार. तुन्स पावो म्हाका, तुन्स पावो. तुन्स म्हज्या वाटेक दिवो. जीव दिलोय धांवून काळोक. बरवशाचें किर्ण फांकोवन. तुन्स पावो सोम्या, तुन्स पावो. तुन्स म्हज्या वाटेक दिवो. या बरवसो यात्रेक जावन हांव फुडें वेता आसतना सोम्या, तुन्स म्हजो बरवसो. तुन्स म्हज्या जिविताचो तारो. तुन्स पावो म्हाका, तुन्स पावो. तुन्स मुझे वाटेक दिवो. तुन्स पावो म्हाका, तुन्स पावो. तुन्स मुझे वाटेक दिवो. जीव दिलो धांवडावन काळो. बरवशाचें कीन पाको. जीव दिलो धांवडावन काळो. बरवशाचें कीन पाको. तुन्स पावो
सोम्या तुंस पावो तुंस मोचे वाटेक दिवो तुंस पावो सौम्या तुंस पावो तुंस मोचे वाटे दिवो तुंस पुरो सोम्या तुंस पुरो तुंस मोसो गोळी बरो तुंस पुरो सोम्या तुंस पुरो तुंस मोसो गोळी बरो. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मग जणू त्या सुवांजेला सोनियाळ करताना मुरयेमायन त्या साकरांक सांगलें एक वाक्य जावन आसा, तो कितें सांगता तें करा, तो कितें सांगता तें करा. आयच्या संवसारार आमी नदर घाली जाल्यार आमच्या बोवारी आवाज आवाज आवाज, भायल्यान आवाज, आमच्या भितरी आवाजच मोगाचे न्हू. आजकाल मस्त जाणां आमी पळयता मोबायलाक एडिक्ट जाल्यांत. आज तुमी पळया बस्सार वा खंय पैन करन येताना अरे एकल्याच्या कानाक एकच मोबायल नाजाल्यार इयरफोन्स आसात, म्युजीक घे आनी काय मौन ना, शांतपणे बसचे ना, आवाज जाय जे कितें म्हणे आयकून आसा जाय, नाजाल्यार जिवीत जायना, सोलोंक जायना. त्या देखून बायल्यांनी आवाज, आमच्या जिविताच्या भितरी आवाज आवाज आवाज. मौनपण म्हणलें ना, देवा सोय ताळो आयकोंक नाका, हेरां सोय ताळो आयकोंक नाका. आनी त्या देखून मस्त बरी आमच्या घरांनी आमी पळयता जांबरो मालगडी प्रायवंतां जे भितर आसात आपयतात, घरांत आसल्यांक आयकना, मस्त बरी आपयतात, तो ताळो आयकना. कित्याक एकत काना कितें आसा, नाजाल्यार जायत्या राटावळीन मग्न जावन आसता. आनी त्या देखून आनी एकल्या सोय ताळो आयकना, प्रत्येक जावन कस्तांत आसतना. एक बापूय म्हाका सांगतलो, मागण्याचो मनीस तो, आनी एक दीस भुरग्यांक ताणें सांगलें गे मौन थोडो वेळ बसाचे, मागणें गरजे, देवाचो ताळो आमी आयकाचे, कित्याक देव उलयता आमच्या लागीं. आनी तो वळू भुरगीं उठोवन गेले गे, बापाय दुसरोंक लागलें आनी म्हणालो गे ओ खंयचो ओल्ड पॅशन आमकां सगळो दीस इरिटेट करता, मागोंक सांगता, ताका जाल्यार मागीर येत. अशें बापूय ताचे भोगना म्हजे लागीं वांटून घेवंक लागलो. ताका आज कोणायकी सांगचें नाका, हर एक लागी कळीत आसा, इवन ल्हान भुरग्यांक सांगचें नाका, सांगल्यार तें इरिटेशन उपाद करता म्हणलें असली चिंता आप थोडे पडी आसा. मग आज आमी पळयता एक जेजू मार्ता आनी मुरयेच्या घरा गेल्लें, घडीत उडासा काडलें जाल्यार मुरी जेजूच्या पांयान ताळा बसली, मुरी जेजूच्या पांयान ताळा बसली आनी मुरी जेजूक आयकोंक लागली. ती उलोवना, मौनपणान तिचो कान जेजूक दिलो आनी जेजू कितें सांगता तें तिणें आयकोंक लागलो. मोगाचें आयकोंक लागली तिच्या जिवितान आनी खंडीत ताचो प्रभाव, तिणें आयकल्ल्याचो प्रभाव तिच्या जिवितान पडलो. मोगाचें आनी त्या देखून खंडीत तिका बरें जालें, कित्याक तिणें जेजूचो ताळो आयकलो. आतां जेजू ह्या संवसाराक येवच्या पयलीं जुदेव जेजूच्या येण्याक राखोवन रावल्ले, पूण मेस्सिया आयलो, तांचे लागीं उलयलो, पूण ते त्या ताळ्याक आयकोंक तयार नासले. त्या देखून तांच्या जिवितांत तो कितें सांगता, तो कितें उलयता ताचो प्रभाव पडोना, तांचें जिवीत बरें जावना. मोगाचें तशेंच तो ग्रेस्त तरणाटो जेजू लागीं आयिल्लो, यथेश्ट आस्त बदीक आसली. जेजून कितें म्हळें, तुजें आसलें दुर्बळ्यांक वीक आनी ते वीक आनी मेळ्ळो पयसो दुर्बळ्यांक दी, मागीर हे म्हजो पाटलाव कर. ताका तो ताळो आयकोंक नाका आसलो, तो कितें सांगता तें ताका नाका आसलें, तें ताका कोडू जालें, आडूक मारलें. आनी त्या देखून पवित्र पुस्तक म्हणटा तो निराशी जावन फाटीं गेलो, निराशी जावन. जर तर ह्या सोमयाचो ताळो आमी आयकना, ताच्या पांयान ताळा आमी बसना, तो कितें सांगता तें आमी करना जाल्यार आमच्या जिविताचो संतोष, समाधान, आमच्या जिविताचें बरेंपण आमी ओगडावन घालून घेता. मोगाचें हें सत जावन आसा. तशेंच पवित्र पुस्तकाचेर आमी नदर घाली जाल्यार त्या सिसांनी आयच्या दिसाचो वांजेल 14 जाणांक जेजून आपयिल्लें. आतां तांणी जेजू तो ताळो आयकलो, त्या ताळ्याक स्पंदन केलें, जेजूच्या फाटल्यान ते गेले आनी ते
मनशांचे पागी जावंक पावलो साबारांक जेजू थंय आडूंक शकले तांचें जिवीत नंदन जालें तांचें जिवीत पवित्र जालें मोगाचें जाकेव त्या रुमडीच्या रुखाक सोडलो जेजू म्हणटा जाकेवा वेगी सकला देव आज म्हाका तुमगेर येवन रावंक जाय तो ताळो ताणें आयकलो वेगीन देवलो जेजूक ताचें जिवीत उक्तें गेलें ताचें जिवितान परिवर्तन जालें आशिर्वादां ताचें जिवितान वाडलीं मोगाचें न्हू सामारियेची स्त्री त्या जेजूच्या उतरांक तिणें कान दिले त्या ताळ्याक आयकलें धांवली साबारांक ते जेजूस अशी हाडली म्हजें जिवीत उक्त केल्लो म्हजें जिवीत आसा तशें सांगल्लो हांगासर आसा मेस्सिया तो सोडवनदार म्हण तिणें तिचें जिवितान घेतलें तिचें जिवीत नंदन जालें मोगाचें न्हू ते कोडकार जेजूचो ताळो आयकून जेजून कितें म्हळें वसा आनी ह्या जाकांक दाखया पातयेवन भायर सरले वाटेर येता नितळ जाले त्या जेजूच्या ताळ्याक उतरां कान दिल्ले तांचे जिवितान बरेंपण भोगलें मोगाचें न्हू पाटी आयलो एकलो ताच्या पांयान ताळो पडलो बरेंपण केल्लें ताणें वळखून घेतलें जेजूच्या जिवनपणा उपरांत एक घडीत आमी पवित्र पुस्तकान वाचता मस्तो बडी मोगाचें न्हू ते सीस मासली बागूंक गेल्ले त्या रातीं कांयच मेळोना तांकां दीस उजवाडीर येतना जेजू थडीर उबो आसलो जेजू म्हणटा इश्टानो कांय तरी मासली पडल्या गी ते म्हणटात निराशेन ना कांय पडोना पूण जेजू म्हणटा तुमचें जाळ दोनीच्या उजव्या बगलेक उडोवन पळया तुमकां मेळटली ते फाटीं उलयनान ताणें सांगल्या प्रमाणे जाळ देंवयलें आनी तवळ माचली इतली पडली तांच्यान जाळ ओडूंक जालें ना मोगाचें जायतीं घडितां पवित्र पुस्तकाचेर आमी नदर घालून पळयल्यार जो कोण ताचो ताळो आयकता मुरयेन सांगल्या प्रमाणे तो कितें सांगता तें करा जो कोण सोमी जेजू क्रिस्त आमच्या जिवितान आमकां कितें सांगता आमच्या लागीं कितें उलयता आमकां कितें करूंक फरमायता जे कोण तें करतात तांचें जिवीत खरेंच बागी नंदन मोगाचें न्हू तांच्या जिवितांत आशिर्वादां भोगतात आमी पळयता सांता सांतिनीचें जिवीत जेजूच्या ताळ्याक स्पंदन केल्लें आनी जेजूच्या कुशेक खालती मान घाल तांचें जिवीत बांदून हाडलीं आज पवित्र सभेंत सांतीपणाच्या त्या मुकुटाक पावल्यान मोगाचें न्हू आज तांचें नांव आमी उगडास करता जायतीं जाणां आसात मोगाचें न्हू त्या देखून आज आमकांय मुरी माई एकच म्हणटा तो कितें सांगता तें करा तो कितें सांगता तें करा म्हणलें आमकां हर एकल्याक सांगता मोगाचें न्हू त्या देखून किर्तन 119 वाक्य 9 आनी 15 अशें म्हणटा तुज्या उतरांक पाळो दिवन सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका सोदतां तुज्या आज्ञाचो मार्ग सोदून सोलोंक म्हाका तुज्या आज्ञाचो मार्ग सोडून सोलोंक म्हाका दिनाका तुज्यो आज्ञा हांव नियालतलो तुज्या वाटांक हांव गण्य दितलो तुज्या आदेशांनी म्हाका संतोश मेळटा तुजें उतार हांव केदींच विसारचो ना मोगाचें न्हू आमी म्हणया तूं कितें सांगताय तें हांव करतां तूं कितें सांगताय त्या प्रमाणे हांव जियेता म्हणून त्या सुमयाक आमी सांगया आमचें जिवी समर्पण करया आनी उतरां म्हजें सांगता एक घडी म्हणा तुज्या उतरांक पाळो दिवन तुज्या उतरांक पाळो दिवन सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका सोदतां सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका सोदतां तुज्या आज्ञाचो मार्ग सोडून तुज्या आज्ञाचो मार्ग सोडून सोलोंक म्हाका दिनाका सोलोंक तूं म्हाका दिनाका तुज्यो आज्ञा हांव नियालतलो तुज्यो आज्ञा हांव नियाळटलो तुज्या वाटांक हांव गण्य दितलो तुज्या वाटांक हांव गण्य दितलो तुज्या आदेशांनी म्हाका संतोश मेळटा तुज्या आदेशान म्हाका संतोष मेळटा तुजें विचार हांव केदींच विसारचो ना तुजें उतर हांव केदींच विसारचो ना तुजें उतार हांव केदींच विसारचो ना तुजें उतर हांव केदींच विसारचो ना तर मोगाचें न्हू परत एक घडीत दोळे आमी धांपया आमचें जिवीत त्या सुमयाक समर्पण करया आमी पातयेल्लो जिवंत देव आमचे मुखार आसा त्या देवाक आमी सांगया आमच्या जिविताक आमी समर्पण करया आनी आमी म्हणया तुज्या पांयान ताळो हांव बसतलो तुजो ताळो हांव आयकतलो तूं कितें म्हाका आदेश दिताय तो हांव पाळटलो तुवें दाखोवच्या त्या वाटांनी हांव चलतलो जेरमाया प्रवादी अध्याय 19 वाक्य 11 आमी मस्त बडी आयकल्लें कितें म्हणटा
तुझे पासून म्हज्या मनांत कसल्यो येवजण्यो आसात म्हूण तुका कळीत आसा की तुज्या हिता पासत न्हय तुज्या केस्ती पासत बरवशान बरलोलो फुडार तुका दिवचे खातीर आमच्या सुमयाचे वाटो, आमच्या सुमयाचे आदेश, आमच्या सुमयाचे आज्ञा, आमच्या सुमयाचे उतार आमकां बरवशान बरलोल्या फुडाराक आपोवन व्हरतात, त्या वाटेन आमकां चलोवन व्हरतात, त्या दिशेन आमचे जिवीत बांदून हाडटात मोगाचे न्हू. तर आमी सुमयाच्या उतरांक खालती मान घालूंक ताचो ताळो निरंतरी आमी आयकूंक तो कितें सांगता त्या प्रमाणे जियोंक कृपा मागया. आनी गव्यांक गीत ना नंबिरवा जिवंत देवरू येसू देवर म्हणलें आमी वळखून त्या देवाक आमचे जिवीत आमी समर्पण करया आनी म्हणया म्हाका हांव तुका आपयतना म्हज्या लागीं तूं धांवन येताय, एक जल्मलेल्या आवयच्या सड म्हजो मोग करताय, म्हजें जिवीत चलोवन वताय तुंस तर तुज्या उतरा प्रकार हांव चलता म्हणून आमचें जिवीत समर्पण करून हें गीत आमी गावया. पान संको 126 126. ನಂಬಿರುವ ಜೀವಂತ ದೇವರು ಯೇಸು ನಾ ಕರೆದಾಗ ಓಡೋಡಿ ಬರುವ ನನ್ನೇಸು. ನಾ ನಂಬಿರುವ ಜೀವಂತ ದೇವರು ಯೇಸು ನಾ ಕರೆದಾಗ ಓಡೋಡಿ ಬರುವ ನನ್ನೇಸು. ತಾಯಿಗಿಂತ ಮಿಗಿಲಾಗಿ ಪ್ರೀತಿಸುವ ಯೇಸು, ಹೆತ್ತ ತಾಯಿಗಿಂತ ಮಿಗಿಲಾಗಿ ಪ್ರೀತಿಸುವ ಯೇಸು. ನಾ ಮಲಗರೆಂದು ಜುಗುಳ ಹಾಡುವ ಯೇಸು, ನಾ ಮಲಗಲೆಂದು ಜುಗುಳ ಹಾಡುವ ಯೇಸು. ರಾರಾರೋ ಅಲ್ಲೇಲು ಅಲ್ಲೇಲೂಯಾ ಅಲ್ಲೇಲೂಯಾ ಅಲ್ಲೇಲು ಅಲ್ಲೇಲೂಯಾ. ರಾರಾರೋ ಅಲ್ಲೇಲು ಅಲ್ಲೇಲೂಯಾ ಅಲ್ಲೇಲೂಯಾ ಅಲ್ಲೇಲು ಅಲ್ಲೇಲೂಯಾ. हांव कितलोय कीळ जाल्यार जेजू म्हणटा तूं म्हाका जाय, म्हजें मौन परिवर्तन करच्याक म्हजे खातीर जीव दिल्लो तुमी जेजू क्रिस्त ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत आसा. परत आमकां ताच्या गोपान घेवचो, आमचें जिवीत चलोवन वचो तस्सू मोगाचें न्हू. तर आमचें जिवीताक आमी समर्पण करया, ताच्या उतरां प्रकार आज्ञा प्रकार चलोवंक आमी प्रयत्न करया. ನೀಚನು ನಾನಾದರೂ ನೀ ನನಗೆ ಬೇಕೆಂದರೇಸು, ನೀಚನು ನಾನಾದರೂ ನೀ ನನಗೆ ಬೇಕೆಂದರೇಸು. ಪಾಪಿನ ಮನದಿರುಗಲು ನನಗಾಗಿ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟರೇಸು, ಪಾಪಿನ ಮನದಿರುಗಲು ನನಗಾಗಿ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟರೇಸು. म्हज्या हर एका पयना वेळा म्हाका सांगात दिवचो, म्हाका राखोवन वचो. हांव भुकेल्ल्या वेळार म्हाका जेवण दिवचो, खावंक दिवचो, म्हजें जिवीत चलोवन वचो. सुमी तसो त्या सुमयाक आमी आराधन करया, नमान करया, आमच्या जिवीताक आमी समर्पण करया मोगाचें न्हू. ನನ್ನೆಲ್ಲ ಪಯಣದಲ್ಲೂ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ಕಾದವರೇ ಯೇಸು,
ನನ್ನೆಲ್ಲ ಪಯಣದಲ್ಲೂ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ಕಾದವರೇ ಯೇಸು. ಹಸಿವಿಂದ ಬಳಲಿರಲು ಕೈ ತುತ್ತು ಕೊಟ್ಟರು ನನ್ನೇಸು. ಹಸಿವಿಂದ ಬಳಲಿರಲು ಕೈ ತುತ್ತು ಕೊಟ್ಟರು ನನ್ನೇಸು. ನಂಬಿರುವ ಜೀವಂತ ದೇವರು ಯೇಸು. ಕರೆದಾಗ ಓಡೋಡಿ ಬರುವ ನನ್ನೇಸು. ನಂಬಿರುವ ಜೀವಂತ ದೇವರು ಯೇಸು. ನಾ ಕರೆದಾಗ ಓಡೋಡಿ ಬರುವ ನನ್ನೇಸು. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मग जण त्याच वांजेलाचे एक निमाने वाक्य तो उदक जाल्लो वायन वरून त्या कारभाराक दिलो. कारभारी कितें म्हणालो साकोन पळोवन कोणीय जाल्यार उंची वायन पयलो दिता सुमार असो निमानो दिता पूण तुवें उंची वायन येदोळ पर्यंत भितरच दवरलाय. उंची वायन येदो परस भितरच दवरलाय. मगाचे न्हू हें घडोवंक कारण कोण? जेसू. ताणें केल्लें आजाप, ताणें केल्लें अद्भुत, ताणें केल्लें महत् कार्य मोगाचें न्हू हें आमी पळयता. कित्याक त्या साकरांनी जेजून कितें सांगलें तें केलें आनी जेजून थंयसर आजाप केलें. आपूण मेस्सिया म्हणलें ताणें तें दाखोवन दिलें. मोगाचें न्हू हें सत. इंग्लिशांत एक कांतार आसा आमी मस्त बडी आमी गावची. ग्रेट थिंग्स हॅपन वेन गॉड मिक्सस विथ अस. ग्रेट थिंग्स हॅपन वेन गॉड मिक्सस विथ अस. वर्ती घडिता आमच्या जिवितांत जातात केन्ना देव आमच्या सांगाता मिसलाता आमच्या सांगाता एक जाता. मोगाचें न्हू तवळ अद्भुतां आश्चर्यां घडटात. त्या देखून तूं जुवांव सवांजेल अध्याय 15 वाक्य 1 तावन आमी वाचतना जेजून कितें म्हणलें? हांव जावन आसा दाखवाल, तुमी जावन आसात फांटे. एक फांटो दाखवाली थंय एक जावन रावल्ल्या करीत तो फळ दिवंक शकना आनी तुमी म्हजे थंय एक जावन रावल्यात तुमी यथेश्ट फळ दिवंक शकतात. आनी वाक्य 5 जेजू म्हणटा म्हजे विने तुमी कांयच करूंक शकनात. म्हजे विने तुमी कांयच करूंक शकनात. हें सत मोगाचें न्हू. हें सत. आमी केन्ना आमच्या जिवितांत आमी देवा थंय आनी देव आमचे थंय एक जाता. केन्ना देव म्हज्या जिवितांत मिसलाता. केन्ना देव म्हज्या दिसपट्या जिविताच्या घडितांनी हर एका सन्निवेशांनी एक जाता मिसलाता. तवळ मात्र आमच्या जिवितांत आजापां अद्भुतां जातात. आमी केन्नाय म्हणसो तो एक शब्द आमी आपोडलेलें भांगार जाता त्या दाळा. आमी आपोडलेलें हर एक भांगार जाता. केदाळा देव म्हजे मारिपात वावर करता. केदाळा देव म्हाका ताचे हातेर जावन उपयोग करता. केन्ना हांव म्हज्या देवाक एक हातेर जावन म्हाका समर्पण करता. मोगाचें न्हू तवळ मात्र आमच्या जिवितांत आश्चर्यां अद्भुतां घडटात. पूण एक बेजारायची गजाल आयच्या संवसारांत तरणाट्यां मदें आनी सबार मदें एक चिंता आसा कितें हें हांवें करचें, हें म्हजें, हें हांवें केल्लें. म्हळ्यार आमची सकत आमचे बोळ आमचेंत सर्वस्व म्हणलें चिंतात मोगाचें. आनी त्या देखून आमी केन्नाय म्हणजे ह्या दिसांनी मस्त कुटुंबांनी फोटो मस्त कुटुंबां वांटे पांटे मस्त काजारी जिवीत मोडच्यार मोडून आसात. आनी सबार जाणांच्या जिवितांत तांच्या बिजनेसांत वावरांत आनी प्रत्येक जावन तरणाट्यांच्या जिवितांत जायती प्रगती जायना. कित्याक देवाक दिवचो जागो दिनान मोगाच्यान. आपुणून तो सर्वस्व आपणा वरवीं ते जावचें. आपणाचीच बुदवंत गाय आपणाचीच सकत म्हणटाय. हें तांणी चिंतचें मोगाच्यान. पूण सांव पावलो कोरीन घरां बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत अध्याय 1 थंयसर आमी वाचलें जाल्यार कितें म्हणटा? देव आमची जानवाय आनी सकत. आमी न्ही.
आमचो देव आमची जाणवाय आनी सकत आमची बुदवंगाय आमची ग्रेस्तकाय आमची वडपण न्ही देवाची सकत देवाची जाणवाय देवाची महिमा सर्वस्व मोगाचें न्हू हें सत आमी घेतलें जाल्यार मात्र आमचें जिवीत नंदन जाता वर्तें जाता मोगाचें न्हू त्या देखून किर्तन 108 वाक्य 13 म्हणटा देवा सोवें आमी जैत जोडतेल्या आमच्या दुस्मनाक तो पांयान तळा मस्त येतलो देवा सवें आमी जैत जोडतेल्या आमच्या दुस्मनाक तो पांयान तळा मस्त येतलो एक घडी हें वाक्य आमचें सांगाता म्हणया मोगाचें न्हू देवा सवें आमी जैत जोडतेल्या देवा सवे आमी जैत जोडतेल्या आमच्या दुस्मनाक तो पांयान तळा मस्त येतलो आमच्या दुस्मनाक तो पांयान तळा मस्त येतलो देवा सवें आमी जैत जोडतेल्या देवा सवे आमी जैत जोडतेल्या आमच्या दुस्मनाक तो पांयान तळा मस्त येतलो आमच्या दुस्मनाक तो पांयान तळा मस्त येतलो तर मोगान बाबानो आनी भयण्यानो देव आमच्या सांगाता आजापा अद्भुतां करतात तर आमचें जिवीत देवाक समर्पण करया मोगाचें न्हू आमी सोलोवन व्हरचें नाका तो आमचें जिवीत सोलोवन व्हरून दी तो आमच्या सांगाता रावून दी म्हणून आमचें जिवीत समर्पण करया सगळें आमी उबे रावया आमचे दोळे आमी दांबया दोनी हात आमच्या मुखार आमी दवरया त्या देखून आमचें जिवीत सोलोवन व्हरून ताका आमी दिवच्याक पवित्रत्म्याची सकत मजत आमी मागया सर्गींत हांव देवोन ये दैवीक आत्म्या ह्या पवित्रत्म्याक आमी उलो मारया आमच्या जिविताक आमी उक्तें करया मोगाचें न्हू आमच्या जिविताका उक्तें करया तसो पवित्र आत्मो आमकां सोम्याक आमचें जिवीत समर्पण करूंक ताणें सोलोवन व्हरूंक आमी समर्पण करूंक आमच्या जिवितान आमकां देवून येवं दी आमचें जिवीत ताज्या कृपेन सक्तेन ह्या घडये भरून दी म्हणून आमी उलो मारया आनी पवित्रत्म्याची मजत कृपा आमचेर ह्या घडी आमी मागून घेवया सर्गींत हांव देवून ये दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र कर ह्या संवसारी पैनान आमच्या सर्गी वाटेन तूं चलय सर्गी बंदराक आमी पावसर सर्गींत हांव देवून ये दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र कर म्हूण ह्या घडी आमी मागया मोगाचें न्हू पाणसंको 99 सर्गींतां देवोन ये दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र सर्गींतां देवोन ये दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र संसारी पोयनात आमच्या सर्गी वाटेन तूं सरय सर्गी बंदराक आमी पावस संसारी पोयनार आमच्या सर्गी वाटेन तूं सरय सर्गी बंदराक आमी पावस सर्गींतां देवोन ये दैवीक आत्म्या आमकां नितळ कर सर्गींतां देवोन ये दैवीक आत्म्या आमकां नितळ कर दुसऱ्यांच्या रान आमी म्हणया मुनीस रचणारा विसरता पक्का काळो कांतो निसून पडटा देवा थंयचो मुनीस जियेता ताका ससान जिवीत लाभता अंतस्करणांनी आमच्या सदां सुलय पोविचिनीची शिक सर्गींतां देवोन ये दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र सर्गींतां देवोन ये दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र मोगाल भवन आनी भयणीनो देवाचे उतार आमी आयकूंक वेता आमकां पवित्र कर नितळ कर म्हूण आमी मागया पवित्र आत्म्या आमकां धुवन नितळ कर पवित्र कर म्हूण त्या पवित्र आत्म्या लागीं आमी मागया
देवाचे उतार ऐकूंक पवित्र आत्म्या आमचे खालसा मना नितळ कर उक्ती कर म्हणून आम्ही मागया. तर आता आम्ही हे देवाचे उतार आम्ही घेऊया. देवाच्या उतराचो नियाळ करूया. देवाचे उतार आमच्या जिवितान प्रभावित जाऊन दी म्हणून या घडी आम्ही मागया. सांग माथेव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता 6వ अध्याय 24ನೇ वाक्य. कोणूच दोग दनियांची साखरी करूंक साध्य ना, कारण एकच तो एकल्याचो द्वेष करतलो आणि दुसऱ्याचो मोग करतलो, वा तो पयल्याक लाभ जातलो आणि दुसऱ्याची बेपारवा करतलो. तुमच्यांनी देवाची आणि दुडवाची साखरी करूंक जायना. देवाचे उतार हे. वाखणी तुका क्रिस्ता. बशा आदल्या हप्त्यांत आमी नियाळ केल्लो विशय जावन आसा. आमी निर्धार घेवचे प्रमुख जावन आसा. आमी वेचीक पुताची वपार आमी नियाळ करून सांगले. आमी खेदाळ ताणें निर्धार घेतलो बापाय तावन विंगड जायचे म्हणून. ही ताजें निर्धार ताजें जिवीत संपूर्ण पडोवंक कारण जालें. आनी खेदाळा दुकरान खावचें खावंक समेत मेळनातल्या वेळार फाटीं हांव बापाय कडेन वेता म्हूण निर्धार घेतलो. तो निर्धार ताका जिवीत गम्मत जेवण ताका लाभोवंक शकलें. म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत मोगाचें न्हू, हर एका वखदा हांवें तुवें करची निर्धार मस्त गरजेचे. हांगासरच्या वचपांत हांवें तुवें पळयता हांव देव म्हणटा हर एका संगतीन 2 संगती आसतात. हांगासर सर्वेस्पर एक उदाहरण थंयसर दिता दुडवाची आनी देवाची, पूण तें एक उदाहरण मात्र. पूण प्रमुख अंश कितें? प्रमुख अंश जावन आसा दोगां कोणाकच दोगां दनयांची साखरी करूंक साध्य ना, कारण एकच तो एकल्याचो द्वेष करता आनी दुसऱ्याचो मोग करता, वा तो पयल्याक लाभ जातलो आनी दुसऱ्याची बेपारवा करतलो. म्हळ्यार एकाक आमी लाभ जाता आनी एकल्याक आमी बेपारवा करता. ही जावन आसा जिविताची घूट. मुस्तपुटी आमी विसरून घेता. हांव खंयचेय निर्धार हांव घेता आसतना उडास दवरूंक जाय. खंयचें चड बरें घे म्हणलें. हांगासर सोमयान सांगलें साखरी करून वचो, म्हळ्यार दुडवाची साखरी करून वचो. पूण दुडू तुजे बऱ्या विचारांनी येता तर तो फाड म्हूण सांगूना, पूण साखरी करनाका. विंसवण खंयसर आसा, तुजी विंसवण खंयसर आसा. त्या देखून आज परच्या दिसा आमी मस्तो डिटेल करून आमी नियाळ केलो निर्धार करचें कितलें गरजेचें म्हणून. आज आमी करता हो निर्धार घेता आसतना खंयचे अंश हांवें तुवें मोती घे जाय गे म्हणून. निर्धार घे जाय सोमा, म्हाकाय गोत्ता तुकाय गोत्ता. हर एका घडी हांवें तुवें निर्धार घे जाय. त्या इस्कालाक वेचेंगे, ह्या इस्कालाक वेचेंगे निर्धार घे जाय. त्या सल्या लागीं काजार जावचें गे, ह्या सल्या लागीं काजार जावचें निर्धार घे जाय. हर एका संगतीन हांवें तुवें निर्धार घेवंक, घडये घडी दिसाक हांवें निर्धार घेवंक आसा. आनी हे निर्धार म्हजें तुजें जिवीत रुपीत करतात या नाश करतात. तर खंयच्या संगती विशीं हांवें तुवें म्हत्व दी जाय म्हणून आज आमी मोठ्यान नियाळ करता. 7 संगती तुमच्या मुखार उल्लेख करूंक आशयता. पयल्यान पयलें ह्या वर्सा हांव तो निर्धार करतना उडास दवरूंक जाय जिवितांत देवाक जाणा जावन ताजो मोग करचें हांवें तुवें निर्धार करूंक जाय. ते अंश मोती घेवन हांवें तुवें निर्धार घेवंक जाय. खंयचोय निर्धार घेता आसतना आमी पळयता हर एका घडये पळय आमी थंयसर दानियेलाच्या पुस्तकांत हांवें तुवें पळयलें जाल्यार 6व्या अध्यायांत थंयसर एक निर्धार केल्लो रायान. म्हळ्यार ताका शिकोवन दिलें आनी त्या प्रमाणे निर्धार केलो. आनी तो निर्धार जावन आसलो रायाक सोडून 8व्या वाक्यांतून म्हणटा रायाक सोडून दुसऱ्या कोणाकी तांणी पुजा करूं नजो.
या नमस्कार करून असो 3 दीस पर्यंत तांणी केलें जाल्यार ताका मरणाची शिक्षा म्हणून थंयसर एक राज आज्ञा जाता. घरा वचून वाचया, हांव लंब वाचना. आनी थवळ ताका मरणाची शिक्षा जाता म्हणून गुत्त आसल्यार 3 दीस सड्ड कांय सांगोना, परमनेंट तशें करीचें म्हूण सांगोना. 3 दीस मात्र रायाक मात्र राया लागीं मात प्रार्थना करीसय. दुसऱ्या कोणा लागीं प्रार्थना केलें जाल्यार मरणाची शिक्षा. सामान्य व्यक्ती जाल्यार कितें करतो, कशेंय 3 दीस न्ही गे, हांव वगूच रावता, या गुठान करता म्हणून. पूण दानियेल देवाक प्रथम स्थान दिता आनी तो कितें करता, तो हर्षांच्या बरींस 11 वाक्य म्हणटा, रायान आज्ञापत्र सही केल्या म्हणून दानियेलाक कळीत आसलें जाल्यार तो आपल्या घरा गेलो. ताच्या घराच्या वयल्या कुडाची जनेलां उक्ती आशिल्लीं आनी आपले दिमयांचेर पडून आपल्या सवये प्रमाणे दिसाक 3 फावटी आपल्या देवा लागीं प्रार्थना केलें आनी ताची स्तुती केली. हांगासर आसा पॉयंट. केदाळा ताणें देवाक विसलें निर्धार केलो, तो धुलयेंत पडलो जावंक पुरो, तरी पूण सर्वेस्परान ताका राखलें. मात्र न्ही, ताका उंचल्या स्थानाक देवान उबारून व्हेलो, उंचलें हुद्दो ताका दिलो. कित्याक ताका 2 विसवण्यो आशिल्ल्यो. एकच देवाक मान दिवन ताचो मोग करचो, आनी एक विसवणो रायाक कित्याक म्हळ्यार ताचो सेवक जावन आसलो. 3 दीस मात्र इल्लेशें 3 दीस ताजें प्रार्थना करचो. तिसरो अवकाश आसलो तटस्थ जावंक, देवाकी करना, हांव ह्या रायाकी करना, मुजेंतल्याक रावता. आशिल्लें शर्त आशिल्लें, रायाक सोडून दुसऱ्याक तुवें प्रार्थना करूं नजो म्हणून. ओगूच रावल्यार कांय तोंदरे नातिल्लें ताका. उडास दवरा, आमी जाल्यार बुदवून जात्या. पळय, हांव स्पेशली आमी वकील येयलें तांचो हुशार, तिशिनी ना इशिनी तूं मध्य राव, कांय करूंक जायना म्हणून. पूण तो कितें करता, देवाचो मोग करता आनी तो प्रार्थना करूंक वता. आनी ताचो प्रतिफळ जावन ताका कितें लाभता, तो उंचल्या पावंडाक वचून मोगाचें नांव पावता. दुसरें उदाहरण तुमच्या मुखार आमकां सगळ्यांक गुर्त आसचें ना, वाचूंक आनी वचना. सर्वेस्परान आब्रामाक एकच पुताक ताका इजाकाक दिवन सांगलें, वच ताका यज्ञ जावन म्हाका भेटय. आतां आब्रामाक 2 विसवण्यो आशिल्ल्यो. एक देवाक ताणें सांगलें बरें आयकून ताका दिवचें, ताचो मोग करचें, ताणें सांगलें बरें दिवचें. आनी एक पुताचो मोग करचो, कित्याक इतलो बरो पूत इतल्या वर्सां 100 वर्सां उपरांत एक पूत मेळ्ळा, आनी ताचो मोग करचो. ह्या तिसरें आपल्या बैले कडेन वचून सांगचें, हाळें अशें जालां न्ही, कालें करचें म्हणून. पूण तो कितें करता म्हणलें सवाल. तो देवाचो मोग करना, हाका भले भेटोवंक येता आसतना सर्वेस्पर देव म्हणटा, ह्या तुज्या करणे खातीर तूं विशिश्ट रितीर आशिर्वाद जातलो, विशिश्ट रितीर आशिर्वाद जातलो. त्या देखून सुमी जेजू आमकां 6 मत्तेवाच्या 22व्या अध्यायांत मोथळेन वाक्यान सांगता, जेजून ताका जाप दिली, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या मनान सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग कर. ते देखून हांवें आनी तुवें करचो हर एक दिसाचो निर्धार, हर एका घडयेचो निर्धार जावंक जाय. हांवें हो निर्धार केल्ल्या वरवीं हांव देवाक मोग करतांगी वा ताका तिरस्कार करतांगी. त्या दिशा एक विचार आमी मनान मतीन दरी जाय. दुसरें आमचे खंयचेय निर्धार उडास दवरूंक जाय, त्या उंचल्या मट्टाच्या चिंतपाचें जायचें, उंचल्या मट्टाचें चिंतपाचें जायचें. आज साबार जाणां चिंतात, हांव एक सामान्य व्यक्ती बरें जियेल्या पुरो, हे संवसाराक कसो आयला, सामान्य व्यक्ती जावन जियेता आनी मरता, म्हजें एक जालें, म्हजें जिवन हें गेल्यार पुरो. आनी थोडे म्हणटात सलवणें जाल्यार व्हडना, तोंदरे ना, तें जिवन जाल्यार व्हडना म्हणून. आनी थोडे म्हणटात आमकां कालें करता खंत बेजार एपटें विन्न एपटें सोलवलें, तशें कालें जाल्यार व्हडना म्हणून. पूण एक खरो क्रिस्तांव जावन जेजून म्हाका तुका उलो दिलो,
दिवठून वेलो दिवो जावं उडास दर्या दिवठून वेलो दिवो जावं त्या देखून म्हज्यान तुजें चिंता पळय आमी ह्या संवसारांत परस जळचें तशें जावंक आव्हान तूं करता म्हणलें सवाल आमकां रिस्क काण घेवन एक निर्धार घेता आसतना उसल्या पावंडाक वेच्या बरी निर्धार घेवंक जाता ह्या तटस्थ रावन आसल्यान ते संतोष पावोवंक साध्य आसा ह्या खाल्याक इतलें रिस्क इल्लें लॉस जाल्यार व्हडना इल्लें सकयल गेल्यार व्हडना देखून सुलाभान जाता म्हणून आनीक निर्धार करूंकय जाता उडास दवरा तुमी कसो हर एक निर्धार जावंक पुरो तुमच्या भुरग्याक इस्काला घालता आसतना इल्लें खर्च जाल्यारय व्हडना बरें शिकयता ह्या भुरग्याक आनी बऱ्या हुद्द्याक पावोवचें बरें करता तो म्हजो उंचल्या पावंडाचो निर्धार उंचल्या पावंडाचो निर्धार हांवें एक तें उदाहरण मात दिलें कित्याक लांब हांव सांगूंक वचना तुमी अर्थ करून घेया दानियेलाक थंयसर ताका आडिल्ल्या वेळार ताका राया कडेन सुरवेक आडिल्ल्या वेळार थंयसर पयलो अध्याय 8वें वाक्य म्हणटा पूण आपूण रायाचें जेवण जेवन आनी दाकासरो पिवन आपणाक भोश्टोवचो ना म्हूण दानियेलान निश्चय केलो देखून दानियेलान आपणाक कसो भोश्टोवंक मुखेल इश्ट्याक ताका कारण दिनाये म्हणून ताणें ताचे लागीं विनंती केली आनी तो कितें म्हणटा हांव रांदेचें जेवण जेवन म्हाका उत्त आसा तें जेवल्यार मस्त बरें जाता म्हणून उचलून म्हणटाचो निर्धार ताका थंयसर निर्धार करीत आशिल्लें कशें हांगा रायाचें केल्ल्या कोडल्या आमी बरें जाता म्हणून आसा त्या देखून हांव अशें खाता फाताक न्ही मांस मसली खावचें फाताक न्ही देवा विरोध तो वचना पूण ताचें चिंतप आशिल्लें उंचल्या मट्टाचें देखून तो उंचल्या मट्टाचें चिंतपाचें डिसिशन काण घेता उंचल्या मट्टाचें चिंतपाचें डिसिशन काण घेता आज हांवें तुवें मोगाचें न्हू निर्धार घेता आसतना उडास दवरया उंचल्या पावंडाक पावचें तसलें निर्धार घेवया मोठवेन सांगलें तुमी म्हाका घरा डिटेल जावन नियाळा तिसरें अंश तुमी मोतीन दवरूं जाय जिवितांत उद्देश आसा जाय खंयचेंय तुमी करता आसतना एक जिवितांत उद्देश आसा जाय आनी त्या दिशान हांव निर्धार करता म्हणलें पळय जाय ना तर आमच्या निर्धारांक अर्थ ना जर तर म्हाका एक जिवितांत उद्देश आसा पवित्र म्हाज्या ध्याण्या फळांनी बरसो आनी त्या दिशेन उद्देशान हांव उपास करता म्हाका उपास करतना कांय कश्ट म्हणून बघना म्हाका दंडोवणी करतना कश्ट म्हणून बघना सकाळीं उठून मिसा घेतना कश्ट म्हणून बघना 5 वरां उठून मागणें करतना 4 वरां मागणें कश्ट म्हणून बघना जिवीत असो एक उद्देश कितें आसा त्या दिशेन हांव येता आसतना म्हाका साध्य जाता त्या देखून खंयचोय हांव तो निर्धार करता आसतना त्या दिशेन हेच्या कुशी निर्धार करया जेजूचें जिवन पळयलें जाल्यार हेब्रेव घरांक बरयल्ल्या 10व्या अध्यायांत 7वें वाक्य म्हणटा ते वेळ हांवें म्हळें पळय हांव आयलां पवित्र ग्रंथाच्या कोवळ्यार म्हजे विशयेन बरोवन आशिल्लें बरें देवा तुजी खुशी करूंक हांव आयलां ताजी खुशी करूंक आयिल्ल्यान जिजून घट्ट दृढ निर्धार घेवंक थोडे पटेन शकलो जर तर ताजो जिवनाचो उद्देश कितें म्हूण नातलें जाल्यार तितले कठीण निर्धार घेवंक ताका जाते ना कठीण निर्धार तो घेतो ना कित्याक कठीण निर्धार घेतले कित्याक ताणें ताच्या जिवितांत साबार सांगते उलयल्यो या केल्यो कित्याक म्हण ताका जिविताचो उद्देश गुर्त आसलो आज म्हजो आनी तुजो जिविताचो उद्देश खंयचो म्हण हांवें एक कडी मोतीन उडास दवरी जाय आनी त्या दिशा कुशीन म्हज्यान तुजे निर्धार घे जाय 4थें बरी भलायकी आनी लांब जिवना विशयंत आमी चिंता पटोवंक आसा हांव एक कडेन फाटल्या दिसांनी एक रितेरे गेलो ताणें मस्त बऱ्यो सांगते सांगल्यो आनी गरजेचें ताणें सांगलें तुवें एक्सरसायज एक बरें करी जाय म्हणून म्हणून हांवें सांगचें घाल्याक म्हळ्यार जिविताच्यो जर तर आमकां मस्त वर्सां जिवितांक आसल्यार आमी मस्त बरें करूंक ह्या संवसारांत शकता सामसावान ताजें जिवीत ताणें होगडयलें काल्याक म्हळ्यार ताका जिवीत लांब जिये जाय हांवें मस्त बरें करी जाय तें ताच्या म्हणण्यान नातिल्लें थवळचें खुशी करचें आपल्या बायलेक थंय ताका भारी एक आशा आशिल्ली त्या देखून ताजें सिक्रेट ताजें कितें गुप्ती आशिल्लें सांगलें आनी तो ताणें ताजें बोळ गेलें आनी ताका मरोवंक आनी बरो पडलें मस्तपटी आमी जिवितांत लांब जियोवच्या विशयंत हांव तूं चिंतिना प्रत्येक दरान आमी क्रिस्तांव आमचें जिवीत कशें म्हळ्यार कशें जाता तशें जावं दी म्हणून पूण उडास दवरूंक जाय
आमचे पूर्वज जावंक पुरो अब्राम इसाक जाका कोणीय आमी पळयलें जाल्यार मस्त वर्सां जियेले. हांव सांगना मरणाक बी येयचे म्हूण हांव सांगना, मारतीर आमचे जाय तितले सरल्यात, पूण जाय जाय म्हणून आमच्या जिवाचो आमी बेपारवा करचे बरी ना. कित्याक पळयत पुस्तक म्हणटा आमी आमची कूड जावन आसा देवाचें मंदीर. त्या देखून सवती विचार हांव तूं आमकां मुस्तबगाच्या खावंक दवरलां. तें केल्यारय बरें आसा, हें केल्यारय बरें आसा, खुशी खुशी जाता. पूण तें केल्यार एक गिनिट्ट सर्गाक येता. कित्याक ऑलरेडी डायबिटीस आसा आनी तें चार केल्यार गेलोंत. या थोडे पुरा खार आसा, BP जोर आसा, तांतूं तें पुरा मिठाचें आनी तेले थोडे वस्तू आसा ते रप्पा BP चडटा. तेलीं खाणां खायनातले बरी आमी इल्लें एवॉयड करचें. मेळटा मुस्त चॉयसीस आसा म्हणून करचें न्ही. हांवें उदाहरण दिलें तेले मुस्त संगती आसात. जिवनांत कशें एक लांब अवधेक आमी जिवन कशें आमी बरें करी जाय म्हणल्या विशयांत हांवें तुवें गमान दवरूं जाय. 5वें आर्थीक समृद्धी उडास दवरा. आर्थीक समृद्धी मुस्तुबुटी आमचें जिवन कशें म्हळ्यार आल्ले इल्ले पयशे पावतात, खाल्याक आमकां कितें आमकां पयशे आमच्या मंड्यान तें गट्ट रिगोवन गेलां. गट्ट. आनीक आज आमी वाचलें देवाची आनी दुडवाची दोगांयची साखरी करनाका म्हणून. मोगाचें न्हू साखरी करून जो सोमा, पूण दुडून आसतना जियोंक तुका बरें कामां करूंक कश्ट जाता. तूं जावंक बरो मिसांव काम करताय जावंक बरो, ह्या तुज्या खंयच्याय शेतान तूं दान धर्म आसून दान धर्म करताय जावंक बरो, तूं कितेंय बरें करताय तर पयशे जाय. उदाहरण एक दिता हांव, म्हळ्यार लंब विचार करना, मोठ्यान सांगता. मनशाक एका किडनीन जिवंक जाता की जायना? जाता. 2 किडनी गरज आसा. 1 किडनी आसल्यार मनीस वाचता. डॉक्टर म्हणटात 1 किडनी पावता म्हणून. तर आमकां एकच किडनी बरो म्हणून जिवंक जाताय? सवाल. 2 किडन्यो जायचे. 1 दोळो आसल्यार जिवंक जाता. कित्याक 2 दोळे जायचे? बऱ्या तरान जियेचे जाल्यार 2 किडन्यो जायचे, 2 दोळे जायचे, पुरो जायचे. तशेंच जिवितांत ग्रेसकाय गरजेचे. ग्रेसकायक हांव निग्लेक्ट थासार करूंक जायना. अब्राम ग्रस्त जावन आसलो. जेजूची कूड विसरलो तो आरिमथायचो जेजू ग्रस्त जावन आसलो. नाल्यार जेजूची कूड विसरूंक हांकां सांग कोणाकी गडचनातलें पुरो दावरलें. जेजूक एक बरें करून मातयेक पोवची गत नासली. आरिमथायचो जेजू तो प्रभावीत ग्रस्त व्यक्ती जाल्यान तो गेलो. उडास दवरया. त्या देखून उडास दवरीस आमच्या जिवितांत आमी करचे निर्धार आसलें होगडावन घेवचें बरी न्ही. आमचे समुदाय पळयले जाल्यार आज एका टायमार पूर हांगा पुरो आमचेच आसताल्या शहरांत. आज खंय सरी ना. रस्त्या देगेर आमच्या शहरां मुस्त उणें आसात. जाल्लें जावन गेलें, हांव त्या विशयान उलयना. पूण हांवें सांगचें खंय सर्गी आमी निग्लेक्ट केलें, आमी ताका घामान दिवना. उडास दवरया. आमचे लागीं आर्थीक समृद्धी जाय. आमी बिजनेसमॅन जाय, टॉप प्रोफेशनल्स जाय, व्हडल्या व्हडल्या हुद्द्यार वचूंक जाय. आमकां कशें सामान्य पावता एकावंटंट क्लर्क जाल्यार पावता, तेल्या चिंतपातोन दयेकरन आमी भायर येया आनी ग्रेस आमकां एक आर्थीक समृद्धी विशयांत आमी चिंतया आनी ह्या मुखांत मुस्त जाणांक बरें करया. 6वें बरें जिवन एक जिवंक आमकां बरें फ्रेंड्स जिवाक जीव दिवचे इश्टागत ह्या वर्सा आमकां थोड्यांक म्हण संपादन करी जाय. मुस्त जाणांचे वळख आसा. वॉट्सॅपार 1000 गटले आसात, फेसबुकार 1000 जाणां आसात. दिसान दीस तुमी 1000 जाणांक मेळटात. सवाल एकच, तुजे खातीर जीव दिवचो एकपणी इश्ट या इश्टीन आसा गे म्हणलें सवाल. जर तर तें ना जाल्यार एका देशाक ताका घड नासचें म्हळ्यार ताका राखोंक बाउंड्रीज प्रोटेक्शन वॉल नातिल्ले एक देश आशिल्ले बरें. त्या देशांत जायतो लोक आसा तरी पूण कांयच ताका रक्षण ना. उडास दवरया मोगाचें न्हू. एक उदाहरण दिता. दावीद आनी जोनाथन. त्या जोनाथन आनी दावीद इतल्या मोगान जिवाक जीव आशिल्ले गे, त्या खातीर सावलान कितले प्रयत्न केले रे दावीदाक जिशी मारूंक जावना. कित्याक जोनाथन ताका सपोर्ट आसलो, जोनाथन ताका सगळें इन्फॉर्मेशन दिवन आसलो, जोनाथन ताका राखोन आसलो. आमच्या जिवितांत जाल्यार कोण आसा गे म्हणलें सवाल. जर तर आमचें तें ना जाल्यार ह्या वर्सा आमी एक कितले 1000 तुमकां फ्रेंड्स आसूंक पुरो, पूण ह्या वर्साक एक निर्धार करा. आमकां जिवाक जीव दिवचे
एटलिस्ट एका दोग आमकां इश्ट इश्टिणी आसचे बरी आमी एक निर्धार घेसाय कित्याक तो बरो जिजून आमकां शिकयल्लो मोगाच्यान जिवाक जीव ताणें आमकां दिलो आमच्या जिवा खातीर ताणें जीव दिलो खरो इश्ट जावन आमकां असले इश्ट आमच्या जिवनाचो धी पालन करूंक गरज आसा त्या देखून ह्या कुशेंत म्हाका मुस्तोच काम आसा पूण म्हजो इश्ट थंय कश्टार आसा जाल्यार त्या इश्टा खातीर जावचे निर्धार करया हांगासर काम आसा सोमा पूण थंयसर गेल्यार म्हजे इश्टागात उरता आनी ते इश्ट तो म्हाका आनी सही करता असलो इश्ट आसा जाल्यार ताजे खातीर हांवें एटेन्शन दिवचें म्हज्या कामा खातीर न्ही एक उदाहरण तितलेंच अशें मुस्तो तुमकां जिवितांत घडिता मेळोंक पुरो उडास तोरा ह्या वर्सा आमकां जिवाक जीव दिवचे इश्ट एक दोन म्हणे आसचे बरें आमी प्रयत्न करया. सातवें आनीक भोव प्रमुख मोगाच्यान आशिर्वादाचें जिवन आज मुस्तो काले फामाद आसात पूण ते आशिर्वादीत न्ही उडास तोरा फामाद आसात मुस्त फेमस आशिर्वादीत न्ही त्या मनशा वरवीं कोणायकी आशिर्वादां कांय मेळोनात त्या मनशा वरवीं कोणी सांगतासतना तो मनीस आशिल्ल्या वरवीं आज म्हजें जिवन जालें सायबा तो मनीस आशिल्ल्या वरवीं आज हांव ह्या संवसारांत आसा तो मनीस आशिल्ल्या वरवीं म्हजें आनी म्हज्या कुटुंबाचें जिवन बरें जालां तें जावन आसा आशिर्वादाचें जिवन. अब्रामाक सर्वेस्परा देवान सांगलें उत्पत्ती ग्रंथांत 12व्या अध्यायांत दुसरें वाक्य सांगलें तूं जातलो एक आशिर्वाद हांव आनी तूं अब्रामाचे संतत जावन हांव आनी तूं क्रिस्तांव जावन एक आशिर्वाद जावंक प्रयत्न करे जाय. आमचे थंय कितलीं वर्सां आमी वाचल्या कितलो आमचे कडेन दुडो आसलो कितले आमचे लागीं विद्या आसली कितलें आमचे थंय तें आसलें हें आसलें गरजेचें न्ही पूण एंड ऑफ द डे तूं सरिल्ल्या वेळार कोण म्हणी कितलो लोक येवन सांगात तो सरिल्लो म्हाका मस्त नश्ट जालो तो आशिल्ल्यान हांव आशिल्लो ती आशिल्ल्यान हांव आशिल्लो तो एक म्हज्या जिवनांत म्हज्या कुटुंबांत आशिर्वादी जावन आशिल्लो असलें एक जावचें बरें मोगाच्यान आमचें डिसिशन आसा जाय. जर तर आमी आशिर्वादीत व्यक्ती न्ही तर आमी जर तर आनी एकल्याच्या जिवनाक एक आशिर्वादी जावना तर आमचें जीवन व्यर्थ जाता. त्या देखून आमचे निर्धार आमी करचे निर्धार ह्या 7 संगतींनी आसून दीत आमी ते 7 संगती मुटव्यान सांगल्यो घरा वचून नियाळा. हें वर्स 2025 वर्सांत सारके निर्धार करना सारकेपणे जावंक आमी ते प्रयत्न करया. प्रत्येक तरान आमी आत्मो जिखचें सोमिया जिजू खातीर आत्मो जिखून आशिर्वादी जावचें. थोडे फावटी आमी कांय एक करता जावंक पुरो आनी एकल्या खातीर करता जावंक पुरो पूण तूं आत्मो हेम कोणाक वचत जाल्यार कितें प्रयोजन मोगाचें न्हू. तुवें व्हडलें एकल्या घर बांदून दिलें बरें काम केलें पूण तो व्यक्ती तो वचून हेम कोणाक वचत जाल्यार कितें प्रयोजन. तर आमी करचे आशिर्वाद सोडचे उरले संगती करता आसतनाय त्या व्यक्तीचो आत्मो बचाव करूंक हांव आनी तूं प्रयत्न करया. आनी ह्या दिशेन 2025 वर्स म्हाका तुका विशेष रितीचे आशिर्वादाचें जावच्या बसत सारके निर्धार हांव आनी तूं घेवया. सोमिया जिजूक आमी महिमा दिया आनी सारकें निर्धार केल्ल्या वरवीं आमचें जीवन दिवटून वयल्या दिव्या बरीं जावं दी सर्वेस्पराक मानवचें जावं दी आनी हें वर्स आमच्या आशिर्वाद जावं दीत. आमेन. सर्गेंच्या बापा आमा समेस्तांक तुज्या हातीन समर्पण करता हांव. आमचेर तुजो आशिर्वाद घाल. आमी घेवचे हरी एक निर्धार तुज्या मार्गदर्शनाखाल घेवंक करपा लाबय. पवित्र आत्म्याक धाडन आमकां बरें वायट समजून काण घेवन निर्धार करूंक तूं आदार लाबय. हर एक आमचे मनुश्य सैमाचे निर्धार आमचे तावन पयस करना. जें कितें तुजी खुशी आसा त्या प्रमाणे निर्धार घेवचे बरें आमकां तुज्या पवित्र आत्म्याच्या सक्ते द्वारे प्रेरण लाबय म्हण मागता हांव. समर्पण करता हांव सोम्या आमा सोमेस्तांक तुज्या हातीन. एक आशिर्वादीत व्यक्ती जावन आमी ह्या संवसारांत जियोंक आनी हेरांक तूं
तुजी आशिर्वादा विशांत कळीत करूंक, तुजें बरेपण सगळ्यांनी गाजोवंक, तुज्या राजाक सबारांक हाडूंक आनी आत्मे बचाव करच्या वावरांत आमी एक सक्रीय वांटेलीदार जावंक तुजी कृपा आमा समेस्तांक लाभय म्हण मागता. समर्पण करता सोम्या आमची ही शालोम प्रेयर मिनिस्ट्री. सोम्या ह्या मिनिस्ट्री मुखांत्र तुजें उतर प्रगट जाता आसतना तें तुका मनवा सारकें जावन मारपाड कर. ह्या मुखांत्र साबार आत्मे तुजे सरशी येवन तुज्या उतरांची गोडसाण साकूंक जाय आसची कृपा लाभय. तुज्या उतरां मुखांत्र खंयसर बंधन आसा तें बंधन मोडोन वचोन सोम्या ह्या तुज्या उतरां मुखांत्र खंयसर पिडा शिडा आसा ती नास कर सोम्या. तुज्या उतरांक आसची ती दोन दरींच्या तलवारी सारकी सकत त्या उतरां मुखांत्र वाळोन हर एकल्याचें जिवीत मारपाड जावची सकत दिवन सोम्या हर एकल्याचें जिवीत तुज्या योजने परपणे जियोंक कृपा लाभय म्हण मागता. हालेलुया हालेलुया हरबश खरा बरे बरबा लित्रनाश खरा बरी बरबा. हालेलुया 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 मश खरा बरा बरबा. हालेलुया. ताचेर नदर लाया तुमी मोळां तुमची परसळटली. ताचेर नदर लाया तुमी मोळां तुमची परसळटली. सर्वेस्पोराक ना वाडा ताची स्तुती गाया. ताच्या सावळेन तुमी जियेया. सर्वेस्पोराक ना वाडा ताची स्तुती गाया. ताच्या सावळेन तुमी जियेया. सर्वेस्पोराक भियेवन तुमी सला. ताच्या उतरांक खाण दिया. बरी जिणी जियेया वायटाक पाट करा. सैताचे वाटेर मुखार सरा. ताचेर नदर लाया तुमी मोळां तुमची परसळटली. सर्वेस्पोराक ना वाडा ताची कीर्ती गाया. ताच्या सावळेन तुमी जियेया. ताचेर नदर लाया तुमी मोळां तुमची परसळटली. सर्वेस्पोराक ना वाडा ताची स्तुती गाया. ताच्या सावळेन तुमी जियेया. बापा तुजें दैवीक हजरपण ह्या जाग्यार बळदीक तरण वाळय बापा. हर एक तराचे कळपणाची सकत आमच्या जिवितान तुजे तावन आमकां पयस वडची. ह्या घडये जेजूच्या नांवान सालुकाच्या हातो मताने वागदान घाल. पळय स्वरपीच्यो आनी दुस्मानाचे सगळें बळ पांयान तळ घालून मस्तो घावून तुमकां अधिकार दिता आनी ते तुमकां कितेंच बाधा करिशना म्हणल्या. सोम्या जेजू तुज्या वागदाना घाल. ह्या घडये आमचे तावन ते संपूर्ण तरान नास जावन वचोली आनी तुज्या आत्म्याच्या सक्तेन आमी तुजे थंय एक जावन जियोंक कृपा फावो कर म्हण मागता. मंगळा सोम्या हांगासर सेवा दिवंक येवच्या ह्या जागाक तूं आशिर्वादीत कर सोम्या. तुजे पवित्र हातेर जावन तांकां अभिषेक कर सोम्या. तुज्या आत्म्याच्या सक्ते मुखांत्र तांणी एक ह्या जाग जावन सबारांक तुजी सुवार्ता प्रगट करता आसतना तांचे मुखांत्र बरेपण जावन सबार आत्मे तुजे सरशीन हाडचे तसले विशेष देणे तांकांय तूं फावो कर आशिर्वादीत कर म्हण मागता बापा. तशेंच नानांत्यो विनवण्यो घेवन हांगासर आयिल्ल्या हर एकल्याचे मागणे तुजे मुखार समर्पिता. पिडेस्तांक समर्पण करता सोम्या. आशिर्वादीत कर सोम्या. सैरिके खातीर मागणे भेटोवच्यांक सोम्या जोगती सैरीक लागून आशिर्वादीत कर सोम्या.
आर्थीक संकश्ट आनी कश्टांतल्यांक सोम्या इन्कम येवच्यो वाटो उक्त्यो कर सोम्या कुटुंबांत असमाधान आसच्या कुटुंबांनी सोम्या समाधान जावन देवन ये सोम्या रबथलमाय शिखरमान शुआ हर एक तराची कितें सकड समस्या आसा सोम्या ती तूं जाणाय सोम्या हर एकल्याचे काळीज तूं आपड सोम्या मासा रक्ताचे काळीज जावन मारपाट कर सोम्या आनी आमच्या काळजांत सोम्या त्रिएक देवाचे बिडार जायशे ते परिवर्तन जावंक तुज्या पवित्र रक्तान धुवन ते नितळ कर सोम्या पवित्र बिडार कर सोम्या उलोवणे परिशुद्ध कर सोम्या हर एकल्याने आमकां तुज्या नांवान वळखून घेवच्या बरी आमी हर एकल्यानी एक पवित्र टेंपल जावन मारपाट जावंक जायसची बळादीक तरेची अभिषेकपणाची सकत आमच्या माथ्याच्या केसांतावन पायांची आडी पर्यंत ह्या घडये वळोन येशें कुरपा लाभय सोम्या हर एक तरेचे तुका मानवानांतले आमच्या जिवितांत आसच्यो हर एक संगती आमचे गुण अवगुण संपूर्ण नितळ कर सोम्या आनी आमकां एक पवित्र हातेर जावन ब्लेस कर म्हण मागता हांव हालेलुया हालेलुया आरेत्रमा शिखर बरदतरा आलाबा शिखर बरबरबरबा हालेलुया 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 ताचेर नदरलाया तुमी मुखा मोळा तुमची परसळतली ताचेर नदरलाया तुमी मुखा मोळा तुमची परसळतली सर्वेस पोराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताच्या सावळेन तुमी जियेया सर्वेस पोराक नावाडा ताची स्तुती गाया ताच्या सावळेन तुमी जियेया ताच्या सावळेन तुमी जियेया मोगाचेनो सोम्या मुखार आमी दिंबियेरा 6 वाजता एक घडीभर आमचेंत समर्पण परत सोम्याक आमी करया आमच्या कुटुंबाचें समर्पण आमी करया हे जुबलेवाचे वरास पवीस सभेंत बोरवोशाची यात्रिका आमी हर एकली बोरवोशाची यात्रिका जावन बसयलेल्या गांवाक आमी पयन करनासतना ह्या संवसाराच्या हर एका दिसा जिविताचेर सोम्याक आमी आपोवया आमची जिवीत ताका सोम्या समर्पण करया बोरवोशान आमी फुडें समजूंक आमकां कुरपा मागया हेरांकी बोरवोसो दिताच आसली हातेरां जावंक आमी कुरपा आमी मागया मोगाचें प्रत्येक जावन आमच्या कुटुंबाक आमी बोरवोसो दिवं आमच्या कुटुंबांत आमी बोरवोशाच्या हातेरां जावंक आमी मागया आमच्या कुटुंबाच्या हर एका सांद्यांक सोम्याच्या पांयतळ आमी हाडया गांवांत तशें पर गांवांत आसली आमची बावंडा आमच्या कुटुंबाच्या बरेपणा खातीर मलगडी प्रायवंत पिडेस बावंडा तांच्या भलायके खातीर आमी मागया कुटुंबान जें कितें बरेंपण जावंक आसा तें आमच्या कुटुंबांनी वालचे खातीर आमच्या कुटुंबाच्या सान्यांक सोम्याच्या पांयतळ समर्पण करून आमी मागया मोगाचें कोणें आमचे लागीं मागोवंक सांगलां तांचे खातीर आमी मागया आमच्या मागण्याची गरज कोणाक आसा म्हूण बघता तांचे खातीर आमी मागया आमच्या दिएसचे खातीर आमच्या गवळी बापां खातीर ह्या जाकां खातीर धार्मीक भाव भयणी खातीर आमी मागया तांच्या समर्पीत जिवितांत सोम्याक सदांच तांणी विश्वासी रावोंक सोमी तांकां कुरपा दिवं दी म्हूण मागया आमची वैयक्तीक गरजो आमची दूख बेजाराई सुख दूख कश्ट अनवरां पिडा शिडा समस्ये सगळे ह्या घडये सोम्याच्या पांयतळ आमी समर्पण करया आमचो देव पळयता आमचो देव आयकता आमचो देव मागल्ले आमकां दिता बोळवंत देव त्या देवा मुखार आसा तर त्या देवाचे आशिर्वाद
जे कोणाक तेमी मागता न्हू हरी एकल्याचेर वळोवन दी म्हणून आमी मागया मोगाचे न्हू हरी एकल्याक सोमयाच्या पांयतळान समर्पण करुया आनी त्या सोमयाचे आशिर्वाद जोडूंक तयार जावन गावया गीत ह्या देवडा साक्रामेंतांक. Idea poda sacramenta sestang naman karunya purbilatya rupa mutla no purity adharya Solon beca eskepisya babartaci mortipya zasebab Buddha ulasani stutisa Mahima sasna sasna yekastalyan asita tuka dogai spiritan samasami navarta. Pratuya Yesu mian Jesu Krista या विजयी साक्रामेंता काल तुझ्या कष्टाचो उगडा तुवें आमकां सोडलाय तुझे सोडूनेचो बल सदांच आमचे दे आमी बगी सर्ग तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेराक आमी मान करूं आमकां दयेन फावो घन जो जियेत आनी राज करताय ससनाच्या ससना. आमेन.